आमच्या बांगणेश्वर आज परतून तुमच्या मुखार आमचे मागणे मागपा खातीर आमी मागणी येयल्ली आसा। फाटीं तुका आमी कळीत केल्लें की आमच्या चिमला गांवाचेर आनी चिमलच्या तळ्याचेर जेचेर आमचे सगळे चिमलकारांचे जीवन आसा ते अवलंबून आसा। आमची शेतां म्हणा, आमच्यो लायता त्यो भाजयो म्हणा, तूं आमची जीवनदायिनी। तुज्या उदकाचेर हो आख्खो गांव जो आसा हो पोसलेलो आसा। पूण एक सरकारान खरं म्हटल्यार ह्या तुज्या तळ्याचें संरक्षण करपाक जाय आसलें, पूण ह्या गोंय सरकारांतले मुख्यमंत्री म्हणा, पर्यटन मंत्री म्हणा, आमचा आमदार म्हणा, आमचो सरपंच म्हणा, पंचायतीचो सेक्रेटरी म्हणून हे सगळे आमच्या फाटीन हेंच्यांनी सुरो तोपलेलो आसा। आनी आयज आख्खो गांव तुमचे कडेन, आमच्या चिमलकानी माये कडेन, सातेरी माये कडेन, सगळ्या कडेन एक कळकळीची विनंती करपाक आयिल्लो आसा। आमचे तळे सांबाळ जेतो विध्वंस वो रोहन खंवटो नांवाचो मंत्री एक सैतान जावन आता हांगासर हे जे करता
विध्वंस करता ताका खंय तरी आवर घाल. तुका जर तुझ्या या गावच्या लोकांची आणि तर तुझ्या या तळ्याची जर चिंता जर असला जाल्यार तू त्यांचो समाचार घेतलो आणि आमकां चिमलकारांक न्याय दितलो अशें आमी म्हणटा. तांकां हे सरकार कायदे कानून करता, केदायच कायदो मोडटा. या तळ्याच्या कामाचेर स्थगिती आसून स्टे आसून सुद्धा कोर्टाची हे सरकार जे आसा एक प्रकारची गुंडागिरी करून हे काम हांगासर तेंच्यांनी सुरू केल्लें आसा. 8 तारीख पर्यंत जानेराचे तयार जे कितें आतां खणप चल्ला, सगळो विध्वंस चल्ला तो करचो ना म्हणून 8 जानेवारी पर्यंत कोर्टाची मुदत असली. ती सोंपता पयलीं गेले आतां 5 दीस जाले. ते ती शेवाडी घालून सगळे आमच्या हेजी तळ्याची वाट लायता. आमी आतापर्यंत शांतपणान सगळे सोसले, पूण जर तर सरकार येताच्या 8 तारीख पर्यंत कोर्टाचो निर्णय जाईपर्यंत आमच्या बाजून जर कांय निर्णय जर घेना आसत जाल्यार देवा बायगणेश्वरा तुका आमी सांगता, हांगासर तुझ्या या हद्दीन तुझ्या या जागेत जे कितें घडटले ताका तू जर तेचो समाचार ना घेतलो तितून ह्या हितून तुझे कांयच ना उरचें ना, काय उरचें ना. तुवें तांकां शिक्षा ना केली अशें जातलें. हे तुज्या समोर एक व्हडलें आव्हान आसा आणि हे आव्हान जे आसा तांकां शिक्षा करपाचें आणि हो जो प्रकल्प जो आसा तो बंद उडोवपाचें. सगळे कर्तृत्व जे आसा बायगणेश्वरा तुझे देवी भगवती चिंबलकारीचे आणि आमचे सातेरी मायेचे आसा. तेन्ना आयज पासून तुजी जागा जी आसा ह्या तळ्यार राखपा खातीर आमी गांवचे लोक उपोशणांक बसलेले आसा. उपोशणांक बसता 4 तारखेर जानेराचे येताच्या आयतारा एक व्हडली महासभा आमी घेतल्या हांगासर, जेणे करून सरकाराक दिसचें की हे जे सगळे जे लोक जे आसा ह्या प्रकल्पाच्या विरोधान आसा आणि हो प्रकल्प जो आसा तो तेणी हांगासरलो बंद उडोवचो. तेव्हा आनी आमी हे चिमलचे जे तुजी भुरगीं आसा नेणटे आसा त्यांचो तुजेर अपरंपार विश्वास. तू शेणलेल्या गोरवाक वाट दाखयता, आमच्या शेणलेल्या जाणट्यांक तुवें घरापर्यंत पावयला. ही एवढी तुजी इतकी तुजी महिमा आसा. हांगासर तू कांयच वायट घडूंक दिना. तेन्ना देवा तुजे कडेन मागता हे जे कितें आमची जी लढाई आसा तेतून आमकां यशस्वी करचें इतकेंच तुजे कडेन मागता. देव बरें करूं.
बोल अजय भाई फोन करू का सांगू फोन करू फोन कर मरे